बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. हांव आरंभ आनी अंत, आतां आसा तो आदी आसुल्लो आनी ह्या फुडां येवचो आसा तो सर्व पदवेदार म्हणटा सर्वेस्पर देव. जो हांव केले उगडापान अवस्वारीक 8व्या वळेत. आरंभ आनी अंत, अल्फा आनी ओमेगा आमचो देव जावन आसा. बापू सक्रामेंतांत तो आमचे मदें हजर जाता. ताका आमी वळखून घेवया. आमचे जिविताक आमी भेटोवन दिवया. गावन गीत कन्नडा आमच्या बुकांत गीत संको G45 पान संको 126 ಆಕಾಶ ನಿನ್ನ ಸಿಂಹಾಸನವು, ಈ ಭೂಮಿ ನಿನ್ನ ಪಾದಪೀಠವು, ಆಲ್ಫವು ನೀನೆ, ಒಮೇಗವು ನೀನೆ, ಆಕಾರವು ನೀನೆ, ಆಕಾರವು ನೀನೆ. ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ, ಆರಾಧನೆ. ಆಕಾಶ ನಿನ್ನ ಸಿಂಹಾಸನವು, ಈ ಭೂಮಿ ನಿನ್ನ ಪಾದಪೀಠವು. ಆಕಾಶ ನಿನ್ನ ಸಿಂಹಾಸನವು, ಈ ಭೂಮಿ ನಿನ್ನ ಪಾದಪೀಠವು. ಆಲ್ಫವು ನೀನೆ, ಒಮೇಗವು ನೀನೆ, ಆಕಾರವು ನೀನೆ, ಳಕಾರವು ನೀನೆ. ಆಲ್ಫವು ನೀನೆ, ಒಮೇಗವು ನೀನೆ, ಆಕಾರವು ನೀನೆ, ಳಕಾರವು ನೀನೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಓ ಯೇಸುವೆ, ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಓ ಯೇಸುವೆ, ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ. म्हजे खातीर सम्या संवसारी तूं आयलोय. मनीस जावन म्हजे खातीर तुजो खुरीस तुवें वयलोय. म्हजे खातीर कुर्सांत तूं मेलोय. ह्या पवित्र उड्या रुपार म्हजे पासो तूं हजर जालाय. म्हज्या काळजा मना सदांच तूं रावूंक कशें थाय. तुजी आराधना हांव करता सोम्या, तुका वाखाणटा सोम्या. ನನಗಾಗಿ ನೀನು ನರನಾಗಿ ಬಂದೆ, ನನ್ನ ಪಾಪಕ್ಕಾಗಿ ಶಿಲುಬೆ ಹೊತ್ತೆ. ನನಗಾಗಿ ನೀನು ನರನಾಗಿ ಬಂದೆ, ನನ್ನ ಪಾಪಕ್ಕಾಗಿ ಶಿಲುಬೆ ಹೊತ್ತೆ. ರೊಟ್ಟಿಯ ರೂಪದಲ್ಲಿ ನೆಲೆಸಿರುವೆ ನೀನು, ನನ್ನಂತರಂಗವ ಅರಿತಿರುವೆ ನೀನು. ರೊಟ್ಟಿಯ ರೂಪದಲ್ಲಿ ನೆಲೆಸಿರುವೆ ನೀನು, ನನ್ನಂತರಂಗವ ಅರಿತಿರುವೆ ನೀನು. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಓ ಯೇಸುವೆ, ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಓ ಯೇಸುವೆ, ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ. ओय सम्या, सुकोवन गेल्ल्या शेळयेक सोदून आयलोलो तूं जावन आसा. तुजो बरो गवळी हवयला भगवंता खातीर न्हय पूण फातक्या खातीर पूण सम्या तुवें म्हणे. ह्या बाबा सक्रामेंतान म्हाका तूं सोदून येताय. कित्याक म्हजे सवे तूं एक सामको आशेताय. हांवें तुज्या कृपेन जे म्हूण तूं आशेताय. दैवीक सक्तेन म्हाका भरूंक तूं आशेताय. तुझे आराधन करता सोम्या, तुका वाखाणटा सोम्या, तुका वंदिता सोम्या. ನನ್ನ ಹುಡುಕಿ ಬಂದ ಪರಮೋನ್ನತ ನೀನು, ಅನುದಿನವೂ ಕಾಯುವ ಕುರಿಗಾಗಿ ನೀನು. ನನ್ನ ಹುಡುಕಿ ಬಂದ
ಪರಮೋನ್ನತ ನೀನು ಅನುದಿನವು ಕಾಯುವ ಕುರಿಗಾಗಿ ನೀನು ಕಣ್ಣೀರ ಒರೆಸುವ ದೇವನು ನೀನು ಕಣ್ಣೀರ ಒರೆಸುವ ದೇವನು ನೀನು ಸಾಂತ್ವನ ನೀಡುವ ಸ್ನೇಹಿತ ನೀನು ಸಾಂತ್ವನ ನೀಡುವ ಸ್ನೇಹಿತ ನೀನು ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ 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 ಓ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಆಕಾಶ ನಿನ್ನ ಸಿಂಹಾಸನವೋ ಈ ಭೂಮಿ ನಿನ್ನ ಪಾದಪೀಠವು ಆಕಾಶ ನಿನ್ನ ಸಿಂಹಾಸನವು ಈ ಭೂಮಿ ನಿನ್ನ ಪಾದಪೀಠವು ಆಲ್ಫವು ನೀನೆ ಒಮೇಗವು ನೀನೆ ಆಕಾರವು ನೀನೆಲ್ಲ ಕಾರವು ನೀನೆ ಆಕಾರವು ನೀನೆ ಒಮೇಗವು ನೀನೆ ಆಕಾರವು ನೀನೆಲ್ಲ ಕಾರವು ನೀನೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಓ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ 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 ಓ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಹಲ್ಲೆಲೂಯ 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 कीर्तन 42 या कीर्तनांत कीर्तनकार ताच्या काळजाचो अत्रेग सरस्परा देवा समोर दवरून अशें म्हणटा जशें मेरू वाळच्या झरीक अत्रेगता तशें हांव तुका अत्रेगता देवा जशें मेरू वाळच्या झरीक अत्रेगता तशें हांव तुका अत्रेगता देवा देवाक जिव्या देवाक हांव थानेता केदना हांव वेतलो आनी देवाचे मुखामोळ देखतलो जिव्या देवाक हांव थानेता म्हणटा कीर्तनकार आमच्या हर एकल्याच्या काळजांत एक विशेष थान आसा सौम्या सरशी आमी रावा जाय सौम्या थंय आमी धादोस जाय जाय हर एक पटी पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनाक आमी येता आसतना ही थान घेवन आमी सौम्या सरशी येता कित्याक तो एकलो मात्र आमची थान भागोवंक शकता आनी आज ह्या पवित्र सक्रामेंता समोर परत आमी आयलेले आसा आमच्या काळजाची ती थान सौम्या मुखार आमी दवरया आनी सौम्याक आमी सांगया नितळ उदकाक जशी एक मेरू थानेता तशें तुका सौम्या हांव लायता कित्याक तुजो म्हजो रचणार तुजो म्हजो पोसणार भांगार रुपे वज्र म्हाका कांयच नाका तुजो मोग मात्र म्हाका दी म्हज्या जिणेच्या खुर्सा वाटेरी सौम्या तुजो आदार तुजो सांगात म्हाका जाय म्हूण सौम्याक आमी ह्या वेळी सांगया
आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संख्या C9 पान संख्या 88 पेज 88 C9. नितळ उदकाक जशे एक मेरू थाणे था तशे तुका सोम्या हावलालेता तशे तुका सोम्या हावलालेता नितळ उदकाक जशे एक मेरू थाणे था तशे तुका सोम्या हावलालेता तशे तुका सोम्या हावलालेता. तू सोम्या मोजो रसनार पोसनार तू सोम्या मोजो रसनार पोसनार सुती तुजी खेळता ह्या मोज्या वोंठार सुती तुजी खेळता ह्या मोज्या वोंठार नितळ उदकाक जशी एक मेरू तानेता तशे तुका सोम्या हावलालेता तशे तुका सोम्या हावलालेता. भांगार रुपे वज काय नाका म्हाका भांगार रुपे वज्र काय नाका म्हाका पळय तुजो मोग मात दी सोम्या म्हाका पळय तुजो मोग मात दी सोम्या म्हाका नितळ उदकाक जशे एक मेरू थानेता तशे तुका सोम्या हावलालेता तशे तुका सोम्या हावलालेता. सोम्या म्हज्या जिविताच्या त्या खुर्सा वाटेर तुजो आदार नासतना तुजो सांगात नासतना हांव कितेंच करूंक शकना. तुजो आदार म्हाका दी सोम्या तुजो म्हजो हात धर म्हाका चलय सोम्या. जिन्येचे हे कुर्सा वाटेरी जिन्येचे हे कुर्सा वाटेरी आधार सांगा तुजो म्हाका धैर्यान बरी आधार सांगा तुजो म्हाका धैर्यान बरी नितळ उदकाक जशे एक मेरू तानेता तशे तुका सोम्या हावलालेता तशे तुका सोम्या हावलालेता नितळ उदकाक जशे एक मेरू तानेता तशे तुका सोम्या हावलालेता तशे तुका सोम्या हावलालेता तशे तुका हांव सोम्या लालेता तशे तुका हांव सोम्या लालेता. खरेंच आमी सोम्याक लालेत हांव ताच्या मोगांत आमी सदांच जियोंक आशेता हांव ताच्या कृपेन आमी वाडोवंक आशेता हांव. आमच्या काळज सोत्रेक ह्या वेळी सोम्या मुखार आमी दवरता आसतना सोम्याक आमी आमच्या काळजांत हांव सांगया जेजू म्हज्या मोगा हांव तुजो मोग करता जेजू म्हज्या मोगा हांव तुजो मोग करता तूं म्हजो इश्ट देखून जेजू म्हज्या मोगा हांव तुजो मोग करता
तूं म्हजो बरो गवळी देखून जेजू म्हज्या मोगा हांव तुजो मोग करतां. तूं म्हाका बरेंच दिताय देखून जेजू म्हज्या मोगा हांव तुजो मोग करतां. तूं म्हज्या कश्टांत म्हाका आधार दिताय देखून जेजू म्हज्या मोगा हांव तुजो मोग करतां. तूं म्हाका जिवीत आनी जीव देखून जेजू म्हज्या मोगा हांव तुजो मोग करतां. तूं म्हाका वाट सत आनी जिवीत देखून जेजू म्हज्या मोगा हांव तुजो मोग करतां. तुजे लागीं अमर जिविताची उतरां आसात देखून जेजू म्हज्या म्हज्या मोगा हांव तुजो मोग करतां. तूं म्हजें सर्वस्व देखून जेजू म्हज्या मोगा हांव तुजो मोग करतां. तुजे विने म्हाका जीव ना जिवीत ना देखून जेजू म्हज्या म्हज्या मोगा हांव हांव तुजो तुजो मोग मोग करतां. करतां. म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो, पवित्र सभेची शिकवण आमकां सांगता आमच्या काळजाच्या त्या थाने विशांत कसली एक थान मनशातय देवान आसा केला म्हणल्या विशांत अशें म्हणटा. Human thirst for God is both a natural inclination placed in the human heart by God and a response to His invitation to seek Him. आमची ती थान देवा खातीर असली जावन आसा की देवानच ती एक स्वाभावीक तरान आमच्या काळजांत ती घाल्लेली जावन आसा. देवानच आमच्या काळजांत एक विशेष थान घाल्या. आमी मनशांनी ताका सदांच सोदी जाय, ताका आत्रेक जाय आनी हाची प्रतिक्रिया जावन आमचे रेस्पॉन्स आमी देवाक दिवचोय तो जावन आसा. ती थान आमी देवा समोर सदांच व्यक्त करता. आमच्या किर्तनाच्या ग्रंथांत आमी वाचलें जाल्यार थंयसर 60 किर्तनांत दावीद राय ह्या विशीं आपली थान देवा मुखार दवरून म्हणटा, देवा म्हज्या देवा तुका हांव सोदून आसा. तुका म्हजो आत्मो थान येता. सुके करडे उदक नासलेल्या धरणी भशेन म्हजी कूड तुका अत्रेकता. देखून तुजी पदवी आनी महिमा पळोवंक तुज्या पवित्र स्थानांत हांव तुजेर नदर लायता. मोगाच्या बाबडीनो बापूय सक्रामेता समोर आमी हर एक पटी येता आसतना ही आमची काळजाची थान घेवन आमी येवची गरज आसा. कित्याक जेजूस आमकां सांगता, जो सवांजेल आमी काडलो जाल्यार थंयसर अवस्वर 4:14 वळीत जेजून समारीच्या त्या स्त्रियेक सांगलेली ती उतरां आमी थंयसर वाचता. जेजू म्हणटा, हांव दिता तें उदक पियेता तो परत्यान केदींच थान येवचो ना. हांव दिता तें उदक पियेता तो परत्यान केदींच थान येवचो ना म्हणटा जेजू. हांव ताका दिता तें उदक ताचे भितर एक झर जावन सासणीक जिविताक उमाळून वाळटलें. हांव दिता तें उदक ताचे भितर एक झर जातलें आनी सासणीक जिविताक तें उमाळून वाळटलें. ही सोम्याची वर्ती बासवणी जावन आसा. मोगाच्या भाव भयणीनो, हर एक पटी आमी सोम्या समोर बोपय सक्रामेची आराधना येता आसतना आमची काळजाची थान ताच्या मुखार आमी दवरून ही थान म्हजी भागय सोम्या म्हूण आमी ताचे लागीं मागता आसतना तोच आमच्या काळजांत एक नवी झर उत्पन्न करता. आमची थान तो भागयता. सांता सांतिनेच्या जिवितांत मोगाच्या बाबून आमी पळोवंक जाल्यार बापूरबायन आमी पळयता सोम्यान तांची थान कशी भागयली म्हणून तांच्या जिविताचें एक निदर्शन आमकां सांगता. सांत आगोस्तीन ताच्या बुकांत कन्फेशन्स म्हणल्या बुकांत 4व्या शतमानांत जेलो तो म्हणटा, यू हॅव मेड अस फॉर युअर सेल्फ ओ लॉर्ड अँड आवर हार्ट्स आर रेस्टलेस अंटील दे रेस्ट इन यू. तुजेच खातीर सोम्या तुवें आमकां रचलाय आनी तुजे विने आमच्या काळजाक विशेव ना. सोम्या थंय ताची थान काळजाची ती भागयल्ली तो अनुभव तो थंयसर व्यक्त करता. बघेवन तूं तेरेजा आविलाची सांत तेरेज म्हणटा आमी 16व्या शतमानांत जेली ती एक मिस्टेक जावन आसा. पवित्र सभेची दोतोर ती जावन आसा. तिचे इंटिरियर कॅसल म्हणल्या त्या
बुकांत ती बरयता आमच्या काळजाची आमच्या आत्म्याची ती द डिपेस्ट लॉंगिंग फॉर युनियन विथ गॉड. आमच्या आत्म्याक एक विशेष आशा आसा, आकांक्षा आसा, देवातय आमी सदांच एक जावन रावूंक जाय म्हणून. आनी ती आशा एक व्हडली आशा जावन आसा आमच्या काळजाची. बघेवन तूं फ्रांसीस आसिसी 12व्या शतमानात जेलो तो, ताणें सक्कड संवसारी ग्रेस काय सांडून दुबळी काय आपणायली. सौम्यातय ताची आशा ती बघोवच्या खातीर, ताचें धान ते बघोवच्या खातीर सक्ताक ताणें त्याग केलो आनी सौम्याच्या मोगाक तो विशेश रितीन अत्रेगून रावलो. मदर तेरेसा कोलकाताचे मोगाच्या बाबलीनो सौम्याचो तो थाळो ती आयकता. जेजून त्या खुर्सारच सांगली ती उतरां, आय थर्स्ट, हांव थानेला. ताच्या कुडीची थान न्ही पूण मनशाच्या आत्म्या खातीर जेजूची ती थान वळखून घेता. हर एक आत्म्यान त्या देवाच्या मोगांत संपूर्ण जाय म्हूण सोमी थानेलो म्हूण ती वळखून घेता आनी त्या दिशेन एक नवें मिसांव ती स्विकार करता. सोम्या ती मोगाच्या बाबरीनो आमी आमची थान सोम्या मुखार दवरता आसतना सोमी आमची हर एकल्याची थान बगयता. तर आज ह्या बाबू सकरा मुखार आमी आसतना तीस आमची थान सोम्याक भेटून आमी दिवया आनी सोम्या सांगया, सोम्या तुका हांव थानेला. तुजो आसरो सोदून सोम्या आज हांव तुजे सरशी आयला. तुजो आसरो सोदून सोम्या हांव तुजे सरशी आयला. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको E47 पान संको 135 पेज 135 E47. सोम्या मोच्या तुका हांव थानेला. सौम्या म्हज्या तुका हांव थानेला. आसरो सोदून तुजो आयला. सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला. आसरो सोदून तुजो आयला. सौम्या आसरो सोदून तुजो आयला. सोम्या मोच्या तुका हांव थानेला. सौम्या म्हज्या तुका हांव थानेला. सोम्या तुजे लागीं आसात उतरां सस्नीक जिविताची. तुज्या उतरान आमची हर एकल्याचें धान तूं बगय. तुजे संगी आमी सदांच रावचे भाग आमकां फोव कर सोम्या. कोना लागीं सोम्या वचो आमी, तुजे लागीं आसात उतरां जिविताची. कोणा लागीं सोम्या वचो आमी, तुजे लागीं आसात उतरां जिविताची. तुझ्या सुत्रान म्हाका पवित्र कर. तुझे संगी रावो म्हाका फावो कर. तुझ्या सुत्रान म्हाका फाव कर. तुझे संगी रावो म्हाका फाव कर. सोम्या मोच्या तुका हांव थानेला. सोम्या म्हज्या तुका हांव थानेला. आसरो सोदून तुजो आयला. सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला. आसरो सोदून तुजो आयला. सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला. सोम्याचो आसरो सोदून सोम्या सरशी समेत आसतना आमची थान ताका आमी समर्पण दिता आसतना आमच्या चवथ्या पासून आज प्रत्येक जण आमी मागया.
आज आमच्यामध्ये जन्मदिवसाच्या रंगाच्या आमच्या भावा बहिणीपासून आम्ही अर्घां दित आहों. आज प्रत्येक जावन जन्मदिवस संदर्भात आनी देवाक अर्घां दितात. सोनिया दिलीमा तोट्टाम तावनू, तशेंच इंदा महादेलना बोगोर इंडोनेशिया तावन आज अर्घां पठयता. तशेंच आज अर्घां दिता जोसलिन मेरी रॉड्रिगस, प्रेस्टन प्रिया क्रास्ता, ताच्या 4थ्या वर्साचो जल्मादिवस जावन आसा, अर्घां दितात. तशेंच UK तावनू आज जल्मादिवस संदर्भात आनी देवाक अर्घां पठयता. विनिल्ड प्रेमा डिसोजा ह्या आमच्या सर भाव भयणीक जल्मादिवसाचे शुभाशय आज पठयता आसतना देवाची विस्तार आशिर्वादां तांचेर आमी आज मागता. सबारणांगसर तांच्या कुटुंबा जिवितांत देवान केल्ल्या सर बरेपणा पासून अर्घां दिवंक आमकां सांगलेलें आसा. तांचे सगळे मेळून आमी आज सोम्याक अर्घां पाठोवया. आज प्रत्येक जण अर्घां दितात. जॉन्सन आल्मेडा आनी कुटुंब बारकूर तावनू, न्यूयॉर्क तावनू इग्नेशियस सिक्वेरा, पवित्र तिंदादीक अर्घां दिता अनिता, तशेंच अर्घां पठयता पालटका तावनू विन्स्टन मॉरस. बऱ्यांतली बरी आशिर्वादां देवान दिल्ल्या पासून अर्घां दिता रियोन क्रास्ता, तशेंच अर्घां पठयता ज्योती डिसोजा. कुटुंबांत देवान संरक्षण दिल्ल्या पासून सर वायट ह्या विघ्नान वरातावन राखून सांबाळवेल्ल्या पासून. तशेंच आज आमकां वितेसा पासून मागूंक सांगलेलें आसा, तांच्या पासून ती आमी आज मागया. वसंत आनी मरिटा फर्नांडीस आनी कुटुंब सर कुटुंबा खातीर तांणी मागूंक सांगलेलें आसा. तशेंच सेल्विन पेरीस बऱ्या भलायके पासून, एलिझा पेरीसाच्या बऱ्या भलायके पासून ते मागणी जाता. तशेंच आमच्या मदीं सबास जण पिडेंत आसात, कश्टांत आसात, दुखांत आसात, तांचो उडास काडून तांचे पासून आमी आज प्रत्येक तरान मागया. आमच्या कुटुंबांत अंतरल्या सर आमच्या भाव भयणीक सोम्या समोर आमी आज दवरून ससनस विशय तांकां आमी मागता. प्रत्येक जण आज आमी उडास काड मागता. कुटुंबांत अंतरल्या सर्वांचो उडास काडून आमकां मागूंक सांगलेलें आसा. मिशेल पिंटो आनी मेलिसा पिंटो आज म्हयन्याचो उडास काडून आमी मागता. फिलोमिना नाझरेत बांदुरू. कुटुंबांतल्या सर्वांचो उडास काडून मागणी जाता. रिमा जेनिफर डिसोजा मागता आमी. देवादे रिचर्ड मस्करेनस लोवर बेंदूर मँगलोरू. पुलगतींतल्या सरात्म्या पासून आज मागोवंक सांगलेलें आसा. आयनेट पिंटो आनी लिना फर्नांडीस आनी सिल्विया डिकॉस्टा कुवेट. तशेंच आज आमकां कुटुंबाच्या त्या सवा पासून मागले सांगलें आसा. वारन रुहान डिमेल्लो अबुधाबी मागता आमी. कुटुंबांत अंतरल्या पासून आज उडास करून मागता. सेबॅस्टियन तेरेज कुटिन्ना अध्यात्म्या पासून. तशेंच सर्गत जेवण आत्म्या पासून आमकां मागोवंक सांगला. फ्लोरीन लोबो फेर्माई. देवादीन फिलोमिना लॉरेन्स डिसोजा आनी मनीक राज अध्यात्म्या पासून मागता. अलंगार तावनू. देवादीन फिलीप डायस पयल्या वर्साच उडास करून आज मागता. ग्रेगरी पिंटो निरुडे. देवादीन क्लिफर्ड लस्रादो. देवादीन लिली डिसोजा 11 म्हयन्याचो उडास करून आज आमी मागता. देवादीन लिओ क्रिस्टोफर डिसोजा. कुटुंबांतल्या सर्वांचो उडास करून आज मागोवंक सांगलेलें आसा. पडबिद्री तावनू स्मिता फेर्नांडीस आनी जल्मा दिसाच्या संदर्भार आज आमी उडास करून मागता. देवादीन जोकीम रेबेल्लो पुत्तूर. हाचे सगळे आमच्या कुटुंबांतल्या सर्वांक सोम्या समोर दवरून ससनसो विशय तांकां आमी मागया. ससनसो विशय दितांकां सोम्या आनी निरंतर प्रकाशांचे फकोदी समाधानांत विशय घेवन दी. आमेन. सगळ्या समेस भावार्थ्यांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानान विशय घेवन दीत. आमेन. सोम्याचे आशिर्वाद आतां आमी स्विकार करया.
हांव सेवरीन मारता अल्लीपादेची. हांव हांगा येवन 6 दीस जाले. 6 दिसांच्या रेतीरे वरवीं म्हाका मस्त बरेंपण लागलें. आत्मीय बरेंपण आनी कुडीचें बरेंपणूय मेळ्ळें. म्हाका दैवीक अणभव जालो. पवित्र आत्म्याचें देणें म्हाका मेळ्ळें. आनी तशेंच म्हाका 30 वर्सां थंड फाट दुखां आसली ती कंप्लीट बरी जाली. आनी तशेंच थोड्या तेंपात एक 4 वर्सां थंड हात दूख आशिल्लो तोय गूण जालो. आनी तशेंच म्हाका एलर्जी आशिल्ली. आनी विशेश कितें म्हळ्यार म्हाका थोड्या भुरगीं आसतना थोडे वस्तू पुराय खावंक जायनातले केल्यारय म्हाका जिरवण्याचे प्रॉब्लेम आशिल्ले. एलर्जी आशिल्ली. तशें आतां म्हाका हांगा येवन ब्रदरान सांगलें तुमी खंयचेय काण सेवंक येतना वखद पिवंक येतना पवित्र रक्ताचो शुवर मागा. जेजूच्या पवित्र रक्ता मागा आनी सेवया म्हण सांगलें. ताच्या मागीर हांवें पवित्र रक्ताची कृपा मागून सेवल्या उपरांत म्हाका हर एक म्हजी जिरवण आनी बरी करून जाता. सोम्या जेजू अर्गां जेजू होगलाप जेजू, जय जय जेजू, स्तुती जेजू, आराधना जेजू, पदवी जेजू, महिमा जेजू. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. म्हजें नांव सुनीता डिसोजा. लास्ट इयर डिसेंबरांत हांव हांगा रितेरे गेल्ली 5 दिसाच्या रेसिडेन्शियल रिट्रीटाक. हांवें 7 वर्सां बँगलोरांत काम केलां. मागीर हांवें काम सोडलें डिसेंबरांत. मागीर हांगा येवन देवा लागीं मागलें म्हाका म्हज्या करियरांत आनीक ग्रोथ जाय म्हणून. तशें हांव 2 म्हयन्याक दुबय गेल्ली. 2 म्हयन्याच्या विजांत म्हाका दुबयंत काम मेळून येतलें. बट 11च्या लास्ट 1 हप्त्यांत म्हाका म्हजी तिकेट गांवा काडली हांवें. म्हाका आनी काम मेळचार ना म्हणून. बट 11 जाताना 3 दिसां पयले म्हाका एक इंटरव्यू कॉल आयलें आनी म्हाका वन ऑफ द बेस्ट एअरलायन्सांत काम मेळ्ळां. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. अर्गां जेजू, होगलाप जेजू, जय जय जेजू. Year 16, page 21. संतोषान वेदी भोवती सौम्या आयल्या तुझ्या उपकारांक अर्गां दिता. बलिदान भेटोवच्या फुडें सरता सौम्या घाल तुझे बेसा. पातकी सौम्या आमी आयल्या तुझे सशी काकुतानी बगसाणे लाभय. कृपा आमकां दी सर्देन्या संगी तुझे परी जियम शिकय. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देव बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमच्याय सवे आसो. मोगाच्या भावानो भयणीनो, आदल्या बुधवारा दिसा आमी प्राजिताचो काळ आरंभ केलो. गोबराच्या बुधवारा सवें आजीक 1 हप्तो जालो. आनी आज आमकां देवाचें उतर उलो दिता. ह्या 1 हप्त्यांत आमची तयाराय कस जावन आसा. हो कृपेचो काळ देवाची कृपा आमी जोडूंक खंयच्या रितीन आमकां तयार करून आसा. गोबराच्या बुधवारा दिसा आमी आयकलें तें उतर. देवान तुमकां दिल्ली ती कृपा केदींच व्यर्थ जावंक सोडी नाकात म्हणून आमकां आमी विचारूंक जाय. विशेश देवाची कृपा आमकां ह्या काळार लाभची ते आमी व्यर्थ जावंक सोडल्या गी ह्या ताचो फोव तो फळ आमी जोडून आसा. एगडीबर हे सवाल आमकां आमी विचारया आनी ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानाक आमी तयार जावया.
काळजंत हांव दूख धरतल्यांक बोक्साने दिवच्याक तुका बापान धाडला सोम्या काकोतकर. सोम्या काकोतकर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलोय क्रिस्ता काकोतकर. क्रिस्ता काकोतकर. आमचे पासोत विनंती करच्याक तूं देव बापाच्या उजव्याक आसाय सोम्या काकोतकर. सोम्या काकोतकर. सर पदवेदा देव आमची काकूत करूं आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. प्रार्थुया. कनवळ्या बापा आमच्या देवा तुज्या परजेचे भक्तीचेर दयेन दिश्ट घाल. भायल्या वस्तूंनी त्याग आनी दंडोण करून आनी प्रतिमगाच्यो करण्यो वाडोवन भितरल्यान आमची काळजां तुज्या सेवेंत अदीक थीर जावं. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवोर चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. जोना प्रवादीच्या पुस्तकांतलें वाचप. सर्वेस्पराचे उतार दुसरे फावटी जोनाक पावले. उठ आनी निनेवेक त्या व्हड शाराक वच आनी जे सगळें हांव तुका सांगतलो तें त्या शारांतल्या निवास्यांक परगट कर. जोना भायर सरलो आनी सर्वेस्पराच्या उतराक पाळो दिवन निनेवेक गेलो. निनेवे एक बोव व्हड शहर. तांतल्यान चलून वचूंक 3 दीस लागतले. जोना शहरान भितर सरलो आनी 1 दीसभर चलत वचून अशें परगटूंक लागलो. फकत 40 दीस उरल्यात आनी उपरांत निनेवेचो नाश जातलो. निनेवेच्या लोकान देवाचेर विश्वास दवरलो. तांणी एक उपास परगट केलो आनी सगळ्यांनी व्हडांनी तशेंच ल्हानांनी गुणये वस्त्रां पांगुरलीं. ही खबर निनेवेच्या रायाक पावली. तो आपल्या सिंहासना वयर उठलो. आपलीं वस्त्रां ताणें काडलीं. गुणये वस्त्रां तो न्हेसलो आनी गोबरांत बसलो. उपरांत ताणें निनेवेंत अशें परगट करूंक लायलें. रायांचें आनी ताच्या अधिकाऱ्यांचें फर्मान हें. मनशां आनी जनवरां गोरवां आनी बोकरे कितेंच खायना जावं आनी उदक पियेना जावं. मनशां तशें मनजाती गुणये वस्त्रां पांगरूं आनी व्हडल्यान देवाक उलो मारूं. जर एकलो आपली वायट साल आनी आपल्या हातांक लागून आसलेलो जुलूम सांडूं. कोण जाणां एखाद्या वेळा देव आपलें मौन बदलीत आनी आपलो जळतो राग थंड करीत आनी अशें आमचो नाश जावचो ना. देवान तांची प्रतिक्रिया पळयली. ताणें आपले वायट चलीक पाट केली हें ताणें पळयलें आनी जें विघ्न आपूण तांचेर धडटलो म्हूण ताणें तांकां परगट केल्लें त्या विघ्ना विशीं ताणें आपलें मौन बदलिलें. ताणें तें तांचेर धडूंक ना. देवाचे उतार हें. देवाचे व्हड उपकार. दुखेस्त आनी खलतें काळीज सर्वेस्परा तूं तिरस्कार करचो नाय. दुखेस्त आनी खलते काळीज सर्वेस्परा तूं तिरस्कार करचो नाय.
खाकुतारा देवा मुजी खाकूत कर. भोव कणवळ्या देवा मुजे गुण्यां पुसून काड. तूं म्हाका म्हज्या अपराधेच्या खतांतलो. नितळ कर म्हाका म्हज्या पातक्याच्या चिखलांतलो. आमचे जबाब. दुखेस्त आनी खलतेंकाळी सर्वेस्परा तूं तिरस्कार करचो नाय. एक नितळ काळीज म्हाका रसून दी देवा. आनी नव्यान एक दृढ मोन मुजेर थंय आसा कर. तुज्या दोळ्या मुखा वयलो म्हाका पयस उडयनाका. तुजो पवित्र आत्मो मुजे तावन काड व्हरनाका. आमची जबाब. दुखेस्त आनी खलतेंकाळी सर्वेस्परा तूं तिरस्कार करचो नाय. तुका यज्ञ बलिदानाने समाधान ना आसल्यार हांव ती भेटयतो. होम बलियो ओपून दिल्यारय तुका नाका. देवाक मान वता तें बलिदानस एक खलतें काळीज. दुखेस्त आनी खलतें काळीज सर्वेस्परा तूं तिरस्कार करचो नाय. आमचे जबाब. दुखेस्त आनी खलतेंकाळी सर्वेस्परा तूं तिरस्कार करचो नाय. सगळीं उबी रावया. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरीत राया. आतां तर म्हणटा सरेस्पोर सगळे काळजान मुजेशी पाटी येया. कित्याक हांव सगलोच बळो आनी काकुतार. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरीत राया. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सांत लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. आपले भोंवतणी लोकां जमे सोडून येत असताना जेजू म्हणा लागलो, ही संतत नश्टी संतत ती खुणा मागता. निजायकी जॉना प्रवादेचे खुणे शिवाय दुसरी खुणा तिका मेळाशी ना. जशें जॉना प्रवादी निनिवेकारांक एक खुणा जाल्लो तशें मनशापुती जातलो एक खुणा हे संततीक. जडतेच्या दिसा दक्षिणेची राणी हे संतती सवे उबी रावतली आनी ह्या संततीक गुन्यांवकार करतली. कित्याक सालमांची जाणवायेची उतरां आयकूंक अर्दो संवसार पयण करून ती आयिल्ली. पूण सालमांव प्रास वर्तो हांगा आसा. जडतेच्या दिसा निनिवेचो लोक हे संतती सवे उबो रावतलो आनी तिका गुन्यांवकार करतलो. कित्याक जॉनाची शिकवण आयकून निनिवेकारांनी आपली जिणी बदल्ली. पूण जॉना प्रास वर्तो हांगा आसा. देवाचे उतर वाखणी तुका क्रिस्ता. फकत 40 दीस उरल्यात आनी उपरांत निनिवेचो नाश जातलो. मोगाच्या भावन भयणीनो, 40 हो संको पवित्र पुस्तकांत एक म्हत्वाचो संको जावन आसा. सबार आमकां दृश्टांत मेळटात पवित्र पुस्तकांत ह्या 40 संख्या विशांत. 40 वर्सां इस्रायल परजा अरण्यांत भोंवली बसयल्ल्या गांवा पावच्या पयलें. मोइजेनी 40 दीस आनी रात उपास करून मागणें केलें सिनाय पर्वतार. उपरांत ताका देवान ते 10 उपादेश दिले. प्रवादी एलिया 40 दीस रात पयण खण गेलो. होरेब पर्वताक तो सोडलो
आनी थंयसर ताका देवाचें दर्शन जालें. आज आमी आयकलें पयले वचपांत 40 दीस आनी फकत उरल्यात म्हणून जोना प्रवादी निनिवेच्या लोकांक सांगलें आनी तांणी वरती तयाराय केली सोम्यासरची देवासरची फाटी येवंक. जेजूनी 40 दीस उपास कर मागणें केलें ताचे परगट जिणी आराम करच्या पयलें मिसांव आराम करच्या पयलें. अशें मोगाच्या भावान 40 हो संको आमकां एक भोव म्हत्व संको म्हूण कळटा. तयारायेचो तो संकेत जावन आसा, तयाराय करच्या खातीर नितळायेचोय तो संकेत जावन आसा आनी विशेश जावन देवाची कृपा जोडूंक व्हरतो अवकाश म्हणून आमी समजता. प्राजीत असो काळी 40 दीस आमकां दिल्ले आसात. वर्त्या रितीन देवाची कृपा जोडून आमकां दिल्लें तें आपोवणें देवान तें समजून घेवन देवातय आमी एक जावन रावूंक, आमचो संबंद जर देवातावन पेलातावन मोडलेलो आसा तो नव्यान जोडूंक एक व्हरतो अवकाश जावन आसा. आनी ह्या खातीर एकच एक सवाल आमी विचारूंक जाय आशिल्लें ह्या काळार, देवान दिल्ली ती कृपा ह्या पवित्र काळार हांव कशें करसून आसा. How am I utilizing that grace of God that is available in this holy season of Lent? ती बरातर हांवें करसून चाक आनी ज्या खातीर वो काळ म्हाका दिल्लो आसा ताचो भरपूर हांवें फायदो जोडच्याक आज ह्या पवित्र बलिदाना वेळार आमी समयाचो आदार प्रत्येक तरान मागून घेवया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. C25 काणगे बापा यो काणिको भुरग्यांनी तुज्या मोगान भेटोवच्यो खलतें दुखेस काळीज सोम्या मेस्वाताय पदक्यान बाचाव जावच्याक तूं अपेक्षिताय मोगान त्यागांची येवंक आदार तुजो दी संवसारांत तुका साथ जावं तुजी कृपा दी. काणगे बापा यो काणिको भुरग्यांनी तुज्या मोगान भेटोवच्यो काणगे बापा यो काणिको भुरग्यांनी तुज्या मोगान भेटोवच्यो. म्हज्या भावानो भयणीनो, आज आमी भेटोवनशें बलिदान ह्या उंड्या वायना सोवे आमच्या सहज आनी गरजा सोवे आमच्या दिनयेच्या समर्पणा सोवे सर पदवेदादे बापाक मानतात असलें जावन दी म्हणून आतां मागया. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या नक्की पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्परा आमच्या बापा, तुज्या महिमेक समर्पूंक तुवें आमकां दिलाय ती देणी आमी तुका भेटयता. ससनाच्या जिविताचें वखद ती आमकां संवच्याक पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन ती बदल आनी जेजूचें महासने रगत जायशें कर हें आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो, तुमच्या सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक आमी दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा, सर्व खाळी आनी सर्व तें जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसोने आमच्या फायद्याचो. नवी करूंक आमची मनां, शुद्ध करूंक आमची काळजां फावो करताय आमकां भुरग्यांक तुज्या हो काळ सोडवून येसो. आमच्यो वंदवण्यो धामून तुजी साकरी करूंक निर्भरलो बी काळजान भरताय तूं आमकां नव्या बळान. सरतल्या वस्तूंक फावो ते मोल दिवन सरणान तसल्या वस्तूचे दवरूंक आमची काळजां बापायच्या मोगान शिकयताय तूं आमकां. देखून सगळ्या दुतां भोगता संगाती तुजी स्तुती करून निरंतरी दिनवाशी काळजान आमी गायता. पवित्र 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 दरबार असो सर्वेश्वर तूं सगळ्यांनी संसार भरला तुझ्या वैभवा
उंसगी तुका जय जय सर्वेश्वराचे नावी येता ताका जय उंसगी तुका जय जय उंसगी तुका जय जय. बापा करोस तूं पवित्र तुनसू सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्र आत्म्यात हाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागताव जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कस्त मरान सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमच्या पासोत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यानी सस्नीक कराराचें हें रगत पातकांचे बॉक्साने मेळच्याक तुमचे पासोत आनी सुमेस्त मनशा पासोत तें वारवतलें हें म्हज्या उडासाक करात. Pavartaso घुट परगटुया जेसू मेलो जेसू जीवन जाला जेसू नव्याने येतलो. बापा जेजूच्या मरणासो आनी पुनर्जिवनपणासो आमी भक्तीपणी उडास करताव आनी उजिबीत असो उंडो आनी सर्वनेची काल्स तुका समर्पिताव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वाचताव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागताव. सर्वेस्परा अखे पृथ्वीचे विस्तारलेले तुझे हे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा पीटर पॉल आमच्या गोवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरोबर सुदारून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणींची काकुळट कर तांकां आनी तुजी इश्टगतींत मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागतांव. अंकुवार मरिये देवाचे माये संगाती भगवान जुजे तिचो पती भगवान धर्मदूत आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सांत आर्नोल्ड जॉन्सन जुजे फ्रेनाडा मेड्स आनी एसवीडी मार्तिरां संगाता सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोम्यान आमकां शिकयल्या मागण्या मुखांतर सर्गींच्या बापाक उलो मारया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळमेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस परासर वायटांतली विघ्नांतली अनुवरांतली आमकां तूं निवार. दया करून ह्या जिवितांत सबस्त काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान नत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुलतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आखातांतली वाटय. की पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक सोम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदुतांक तुवें म्हळें आनी हांगासर आज जमलेल्या आमकां सांगताय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्ही सोम्या
पूण आमच्या काळजांत आसलेल्या भावार्थ चेरे आनी तुज्या मोगान सदांच रावोंक आमकां शत्रेगाचे दिश्ट घालय. तुजे कुशे प्रमाणे आम्हा समेस्तांक शांती समाधान दिन एकवटान सांबाळ जो जियेताय राजवट चलयताय ससनाक. आमेन. सम्याची शांती सदांखाल तुमचे सोबे आसो. तुमच्याय सवे आसूं. मोगा सगुत जावं सम्याची शांती एकामेका पटोवया. क्रिस्त शांती तुमकां. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड रगत मिसळ वेताव आमचे ते जरते आनी कास्तारी न जावं पण आमच्या कुडीक मतीक भलायकी नकासाव. पळय आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त आमचे पासत संवसार येवन खुर्सार मरोवन आमकां जिवीत दिल्लो तो. देवाची ती शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती ह्या शेळयेत एकवटान रावचे आमी सर्व सुभागी. सम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फवना पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळू. आमेन. D20. ये जेसू म्हजे थंय राव जेसू म्हजे थंय तूं संगी नासतना नाका म्हाका काय. ये जेसू म्हजे थंय राव जेसू म्हजे थंय तूं संगी नासतना नाका म्हाका काय. आत्मो म्हजो जेजू पयस पावल्लो पातकान बुडोवन तुका विसरून गेल्लो. तुजे कृपेन तुजे दयेन तुजे थंय सोमिया पाटी परतलो. तुजे कृपेन तुजे दयेन तुजे थंय सोमिया पाटी परतलो. जांकां तुज्या गोपांत शरण घेताय तांकां सगळ्यांक संतोषाचे उल्हास सदां खाड. प्रार्थुया. देवा काकुळदारा बापा तुज्या संस्कारा वरवीं निरंतरी तूं आमकां पोसताय. तातूंत आमी आतां वांटो घेतला ताचे वरवीं ससनाचें जिवीत आमकां फावो कर म्हूण आमी मागतांव. आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसो. तुमच्याय सवे आसूं. सरपोत वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालू. आमेन. वसोन याद क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. I4 पेज 252. देवा दयाळ काकुर्तीच्या बोगस बापा मोगाच्या बापय म्हणून आडवार नाका भुरग्यांक तुच्या सोड नाका. येचेसू हांव काकूत मागता दितलोय म्हणपाक येता. समजी पातकां कंटाळता आयच्यान ती सकट सांडता. मोगाळ कुत्रा सवे अंकवार मरी आशिर्वाद दिव आमकां. भगवंत कृष्णाचे कृपेन निवार आमकां आमचे देव आमचे दुस्मानांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.